आणि आज जो विषय आमच्या काळजांच्या पोड्याचेर साधता तो जावन आसा दिसपट्ट्या जिवितच्या घडण्यांनी देवाचे आसणे अनुभवया। मिलाग्री घडतात, व्हडली व्हडली विजबितां घडतात तुझ्या जिवितान घडल्या आसतनी म्हज्याय जिवितान थोडी भोव घडल्या। आनी जी जेन्ना ही व्हडली व्हडली विजमितां मिलाग्री घडटात तेन्ना देवाचेर बावार दवरूंक सोंपे, पूण आमी जायते पावटी विसरतांव की दिसपट्टी आमच्या जिवितान ल्हान ल्हान मिलाग्रो घडटात। तुका सकाळीं फुडें उठ्ठा तेन्ना तुज्या सुकुल्ल्या भुरग्याचें आस्तें तोंड दिसती पडटा, ही एक मिलाग। तुका जेवणाच्या मेजार जेवंक खावंक फावो जाता, ही एक मिलाग। तुका स्कॉलाक वचूंक सवलती आसा, पुस्तकां आसा शिकूंक तुजे लागीं, ही एक मिलाग। नळाक उदक येता, बिजली फावो आसा, जायत्यो ह्यो वस्तू ज्यो आमी सदांच्यो आनी बेश्ट्यो कह्यो घेता त्यो जावन आसा आमच्या जिवितान ल्हान ल्हान मिलाग्री। जायत्यांक त्यो फावो जायना आनी हाका लागून हो आयचो आमचो विशय आमकां एकदम युक्त दिसपट्ट्या जिवितच्या घडितांनी देवाचे आसणे अनुभवया। एक घडणीस सांगता, जायतो तेम फाटी म्हाका एका रेतीराक टॉक दिवपाक आपयल्लो आनी हांव जेन्ना पावलो तेन्ना टॉका आदी प्रेज एंड वर्शीप चलताले आनी ह्या प्रेज एंड वर्शीप मागण्यान जायतो लोक देवाक दिनवासतालो। कोण दिनवासतालो आपल्या पिडेंतलो बरो केला म्हूण, कोण दिनवासतालो आपल्या पुताक नोकरी फावो केल्या म्हूण, कोण दिनवासतालो आमच्या घरांत शांती बिगडलोली, दुस्मानकाय भितर सरलोली, आतां एके भशेन समाधान जालां म्हूण। आनी हे भशेन व्हडल्या व्हडल्या घडितां खातीर, व्हडल्या व्हडल्या विजमितां खातीर लोक देवाक वाखाणटा। आनी मागीर एकलो भाव उबो रावन आपलें मागणें कोत्ता, तो म्हणटा हांव देवाक दिनवासता कित्याक आज ताणें म्हाका सुरक्षीत सांबाळ्ळा। हांव जेन्ना कामांक वेतालो म्हजे मोटरसायकलीन ताणें म्हाका कामांक पावयलां आनी पोत्तून घरा सुरक्षीत पावयलां। आयज म्हज्या भुरग्यांक ताणें जेवण खाण दिलां, आयज म्हजे बायलेन बरे भशेन म्हजे पासत रांदलां, आज आमगेर नळाक उदक येतालें, आज आमकां बिजली आसली, आज आमकां न्हेसूंक आंगाचें आसलें। आनी असल्या दिसपट्ट्या जिविताच्या जिवितान आसलेल्या वस्तू खातीर वो घडटेल्या घडिता खातीर तो देवाक निर्वासतालो। आनी म्हज्या मनान एक प्रश्न आसलो, आयलो अशें तर सगल्यांनी आमी केलेलें जाल्यार आमकां आनी व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री नाका आसल्यो देवाचेर सत मानूंक। ह्यो ल्हान ल्हान मिलाग्रीच पुरो आमचो संबंद देवा लागीं अदिकूच घट करून। आनी हो तो आमचो विशय। आनी खुशालकाय भोगता म्हाका सांगूंक जाय ती जाणां म्हजी क्रिस्तांव बाबा भयणां, आनी तुमचेच मदें कितलीं जाणां आसा हे भशेन दिसपट्टी आपल्या जिवितान घडटल्या ल्हान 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 वस्तू खातीर देवाक दिनवासतात आनी देवाक लागीं आसा। पूण थोडीं जाणां आमी रावतां ते व्हडले मिलाग्रेक घडचे आमच्या जिवितान एक व्हडली मिलाग्र आनी एक व्हडलें बरेंपण, पूण ती घडसर आमचो भावार्थ देवाचेर वाडचो ना काय? आयच्या वाचपांनी या, आयची वाचपां ह्या विशया बद्दल आमकां कितें समजणी दिता जाल्यार पळोवया। जेजूच्या शिकवणेची एक खबर, जेजू न्हू आपल्या साध्या चालत्या जिवितान भौशीक वावर कोत्ता आसतना पब्लीक मिनिस्ट्री मिलाग्री कोत्तालो, आनी ह्यो मिलाग्री कोत्ता आसतना लोक उरपोजिनी ताचे सर भोंवतणी, मिलाग्रीक लागून लोकांचो बावार ताचेर वाडटालो बरी वस। पूण जेन्ना तो मिलाग्री करिनासलो, फकत शिकोवन दितालो, केन्ना केन्नाय लोक थोडो उणो जातालो। आनी आज जेजू ही शिकोवण दिता, ही वॉज गिविंग अ टिचींग, आनी ही शिकोवण दिता आसतना थोडे जाण ताच्या फुड्यान येता आनी म्हणटा आमकां एक खुणा जाय, आमकां एक मिलाग्र जाय। आनी जेजूक नाका आहले तांचो भावार्थ ताचेर आहलोलो फकत व्हडल्या व्हडल्या मिलाग्रीक लागून।
आणि ताका लागून तो म्हणटा तुमकां जोनसाची कूड आहा, तुमकां शिवाची राणी जी सालोमाची जाणवायेची तोखणाय करूंक आयली ताची तिची कूड आसा. हांवें जायत्यो मिलाग्री आदी केल्या ताचेर विस्वास दवरात. आज म्हज्या शिकवणेक मोल दिया आणि हे वाचप घेता आणि आमच्या जिवितान वयता. पळयात, समजूया आमच्या भारतान कोणाक एक टायटल फावो जाले, माताळो फावो जालो, मदर ऑफ इंडिया. म्हळ्यार ही आवय सगळ्यांकीन बरी आवय आख्या भारतान, आनी तिचो बरो एडवर्टिजमेंट जालो आनी आमी सगळीं तिका वळखता. आनी आमच्या गांवान ती आयली जाल्यार तिची तोखणाय करूंक, तिका पळोवंक, तिका वाकाणूंक घडये हांव आनी तूं धांवतेली आसली. पूण म्हज्या घरान म्हजी आवय आसा, ती म्हाका कितले बरें कोत्ता, तिचो वालोर कोत्ता मो हांव. दिसपट्टे म्हज्या जिवितान त्यो ती बरेपण कोत्ता, तिचो वालोर कोत्ता मो हांव. ओ तो आयचो विशय, वय व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू, व्हडली व्हडली मनशां आमच्या जिवितान बरेपण हाडूंक शकता, दुबावूच ना. पूण सदांची मनशां आमच्या जिवितांतली, दिसपट्ट्यो घडण्यो आमच्या जिवितांतल्यो, ह्योय आमकां दुखलूंक जाय देवाक वाकाणूंक. आमी आयच्या पयलें वाचपा दिया. पयलें वाचप कठीण आयचें, तें एका दुसऱ्याच संदर्भान दिलेलें आहा इन अ डिफरंट कॉन्टेक्स्ट. पूण हांव आमच्या विशयाक तें लावंक सोदता. आब्रहामाची खबर तुवें सांगलेली आसा आनी सांगलां की आब्रहाम आनी सारा तांकां जो भुरगो जल्मलो तो जावन आसलो स्वतंत्रतायेचो भुरगो. ही एक व्हड मिलाग, सैमा प्रमाणे तांकां भुरगें फावो नासले, वो घडो भुरगें जावंक जाय नासले, पूण देवान तांचे सगळे एक मिलाग केली, एक व्हडलें विस्मीत केलें आनी हाचे वरवीं आब्रहामाचो भावार्थ देवाचेर चालू उरलो. पूण आब्रहामाक देवान जायते आदी सांगलेले तुजी ससत मळबार आसलेल्या नखेत्रां बरी जातली म्हूण, पूण जाय तो तेंप ताका भुरगें नासले. बाबाळ पूर्ण जालोलो काय आब्रहामाचो देवाचेर? ना, तो दिसपट्टी आपल्या जिवितान घडकेल्या घडितांनी देवाचेर आपलो भावार्थ वाडयतालो. आमचे पियेदाद सायबिणीक आमी आज मान दिवंक आयल्या. पियेदाद सायबिणीच्या जिवितान जेजू सरभोंवतणी व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री घडल्यो, व्हडली व्हडली विस्मितां घडली, दुबावेरे. पूण त्याच बरोबर जरी तर ह्या मिलाग्रींनी देवाचो पूत म्हूण जेजूक तिणें मानून घेतलो, जेन्ना तो वाडटालो, जेन्ना तिचे खांकेन तो खेळटालो, जेन्ना ल्हान आसतना ती ताका बरयताली, जेन्ना माणयेर बसून जुदेवांची शास्त्रां वाचताली, तेन्ना बसून ह्या सदांच्या चालत्या घडितांनी देवाचो पूत म्हूण जेजू म्हूण ती विसरली ना. हाका लागून आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत आमी कितें घेवन वेतल्या? पळयात, हांवें खंय तरी वाचलेले आनी कितलें खरें तें आयकात. इफ यू हॅव गॉट अ रूफ ओवर युअर हेड, फूड ऑन युअर टेबल एन्ड अ फ्यू पीपल टू कॅर फॉर यू, यू आर रियली ब्लेस्ड बाय गॉड. जरी तर तुका रावपाक एक घर आहा, तुझ्या जेवणाच्या मेजार जेवण आहा आनी थोडो भोव लोक आहा तुजी आपुरबाय करपाचो, तुजो मोग करपाचो, तूं खरेंच देवान आशिर्वाद घातलेलो. आनी ह्यो वस्तू सगळ्यांक आमकां चडश्या जाणांक हांगा आसलेल्यांक फावो आसा. आनी ह्या वस्तू वरवीं आमी देवाक अदीक लागीं पावता मू वो त्यो आमकां सदांच्यो चालत्यो तांचो वालोर आमकां ना, जावं वस्तूचो जावं मनशाचो. बाबा म्हयणानो तो मनीस मागणें कोत्तालो, म्हाका बरे भशेन मोटरसायकलीर तुवें कामाक व्हेलोय, घरा पत्तो पावयलो, आर्गां तुका, उदक फावो जालें, लायट फावो जाली, आर्गां तुका. हे भशेन आमचेय मागणें जावं दी. व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री घडटल्यो, बरें आसा, एकदम बरें आसा, पूण दिसपट्टे आमच्या जिवितान चालत्यो चालत्यो ह्यो मिलाग्री घडटा त्यो अनुभवया. तांचे पासो देवाक दिनवासूया. दिसपट्टी न्हिदोंक वेता आसतना वाडलेल्यांनी आमी तो हें करुंकूच जाय आनी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांकूय तो हें करूंक शिकोवंक जाय. जी बरेपणां, सदांची बरेपणां, रूफ अबाव आवर हेड, जेवंक जेवण, जाणट्यांचो आशिर्वाद, आवय बापायचो मोग, ह्या वस्तू खातीर, दिसपट्ट्या वस्तू खातीर आमी देवाक वाकाडूंक जाय. दिसपट्ट्या वस्तू खातीर देवाचे आसणें अणभवूंक जाय. दुसरे सुवातेर
केन्ना केन्नाय न्हू म्हाका आनी तुका त्योच त्योच वस्तू करून वाज येता, वाज येता. हे कोवीड दुयेंस येवच्या आदी जायतीं भुरगीं म्हाका सांगतालीं, फादर स्कॉलाक वचोंक वाज येता. आनी आतां कितें, जायते पावटी कोणा कोणाक तरणाट्यांक वा केन्नाय केन्नाय हांव सगळीं न्हू एक एक तरणाटो, फादर कित्याक रे बाबा मिसाक येनाय ना, फादर तेंच न्हू ते सदांच न्हिदता मातशें बरें जायना, आवाज येता फादर आडसाय जाल्या मातशें. आनी आयज आशेता लालेता लोक मिसाचे वेटेन वांटो घेवन आमचे ही भाशेन थोड्या वस्तूची न्हू ज्यो सोदां आमच्या जिवितान आहा त्यो करूंक आमकां वाज येता. आनी ही एक देंवचाराची थाळणी, तातूंतल्यान आडसाय भितर सोदता. इंग्लीश भाशेन आमी लेजीनस हें सादें उतर, एक उतर आहा स्लॉथ म्हूण, व्हडली आडसाय. आनी हें जावन आहा एक कॅपिटल सीन, व्हडलें पातोक देवाड. जेन्ना सोदाच्या वस्तूंनी आमकां वाज येता, जेन्ना त्यो वस्तू ना तेन्ना मागीर त्या वस्तूचो वालोर कोत्ता. रुटीन इज हेल्पफूल, कित्याक आमकां दाखयता की आमच्या जिवितान मांडावळ आहा, ऑर्डर आसा. आनी जेन्ना आमच्या जिवितान ऑर्डर आहा, मांडावळ आहा, देवाचें आसणें थंय आहा. कित्याक गॉड इज नॉट confusion and chaos, God is order and regularity. म्हणटा पळय ती देव कोफू जावं न्हू, देव जावन आसा मांडावळ आनी सगळे थाऱ्यार पडलेले भाशेन घालता पळय ते. हातून आमच्यान देवाक अनुभव येता काय? आनी एक वस आयच्या दिसा सांगूंक दिसता ह्या नोवेनांनी घडये, आनीक आनी सांगूंक पावचो ना, कित्याक विशय घडये ते भाशेन आसचो ना. आमचे सरभोंवतणी पळोवया, आमची सरभोंवतणी ह्या आमचे सवीत सुंदर सैम आसा, झाडां आसा, दोंगर आसा, न्हंयो आसा, हे वारें जे आमी सुस्कार घेता ते आसा, हे सदां काल आमचे सरभोंवतणी आसा. पूण सदां काल आमचे सरभोंवतणी ते उरतले मू? प्रदुशीत कोत्तले आमी आमचे वारें, आमच्यो न्हंयो काबार कोत्तले आमी आमचे दोंगर, आमची झाडां पेडां. आनी मागीर फुडाराक हाचो परिणाम आमचेरूच जावचो ना? ज्यो वस्तू आमचे सरभोंवतणी आहा दोज विच आर कॉन्स्टंटली अराउंड अस, ते जावन आसा देवाचे एक देणें आमकां. आनी आज सगळे स्पिरिच्युअल थिओलॉजन्स अहें म्हणटा, जेन्ना तुजो संबंद देवा लागीं बरो आसा, जेन्ना तुजो संबंद बाबा भयणा लागीं बरो आसा, जेन्ना तुजो संबंद पर्यावरण सृश्टी लागीं बरो आसा, तेन्ना तुज्या जिवितांत देवाक जाय तसलें संतुलन बॅलन्स आसा. म्हज्या जिवितान आसा मो असलें बॅलन्स? ह्या सैमांत आसलेल्या सवीत सुंदर वस्तू खातीर हांव देवाचें देवाक दिनवासता, देवाचें आसणें अनुभवता मू? पळया तो सादो विशय, पूण कितले पावटी ज्यो वस्तू सद्दां घडटा ताचेर आमी नियाळ बसून करूंक पावना. आनी आयच्या आयज आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त जो थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या अल्तारार येतलो, अशें करून दिसपट्ट्या वस्तूंनी देवाक अनुभवूंक आमकां उलो मारता. ताचे लागीं गोठाय आनी बोड मागूया.